सकाळच्या टायमार पीक टायम म्हणजे शहरांच्या आयलंडाच्यान कोण पणजे सायडीक येता रिबांदर सायडीक तेन्ना त्या सायडीक फेरीचे चड गर्दी आसता। त्या सायडीक चोडणाच्यान रिबांदर पणजे वयपी लोक चड आसता, पॅसेंजर चड आसता। पण त्याच टायम तुमी जर रिबांदर सायडीक पळयत जाल्यार रिबांदरच्यान शहरां किंवा मायम किंवा बिचोली वयपी लोक खूब कमी आसता। त्या खातीर रिबांदर ह्या सायडीक चड वगत गोरू फेरी रावतात, तांकां रावचो पडटा। कित्याक म्हणजे तितले पॅसेंजर्स तितले ट्रॅव्हल करपी लोक ह्या फेरीन येवंक जाय म्हणून ते रावतात। त्या खातीर सकाळ फुडें जे पीक टायम म्हणटा ते शहरां सायडीच्यान पणजे कडेन येवपी खूब लोक आसता, पण पणजेच्यान शहरां सायडीक वयपी लोक खूब कमी आसता। आयच्यान एक एक्स्ट्रा फेरी ते ओल्ड फेरी हांगसर घातल्या, सो कशें कितें घातलें? 2 फेऱ्यो रो आनी पीक आवर्साच्यो 3 फेऱ्यो घालपाच्यो आमचे पयलीं पण आतां एक पयलीं आमी सुरूच दवरलेलीच। त्या भायर जर चड ट्राफीक उरता जाल्यार एक पळोवन घालया अशें ठरलेलें आसलें। आतां पळय घालय एक घातल्या आनी एक घातल्या आनी जाय पडलें जाल्यार तितूनय चलय। आतां पळयतले तुमी कशें गरज कशें पडटा तशें करतले। ओके, थँक्यू सर। सोमारा तुम्ही अल्टिमेटम दिलो 3 दिसाचो, आयज तो लास्ट दीस आहा। सो तुमकां डिमांड तुम्ही मारलेले 3 फेरी, 2 रोरो आनी 3 पोन्ने फेरी। तितूंतले पयली एक आसले, आतां आनी एक ॲड केल्या, 2 आहा। सो कितें प्रॉब्लम सॉल्व जाल्या? जेन्ना आमी हांगासर मिटींग जेन्ना घेतली आनी त्या टायमार आमी खंय तरी गव्हर्मेंटाक 1-2 डिमांड आसले पळय आमचे, ते आमी सांगलेले आनी तेजो आयज लास्ट डेट आसा। तेजे पयलीं म्हाका दिसता गव्हर्मेंटान 2 फेरी ज्यो आसा त्यो पीक टायमाचेर दिल्ले हांगासर। आनी तितून आयज 2 दिसांक जे चोडणान जो केओस जातालो तो खंय तरी खूब कमी जाल्लो आसा, कारण 2 फेरी सुद्दां दिवन केओस कमी जाल्लो आसा। आतां तुमी पळयतले आतां 10:30 जाल्ली आसा, 7 ते 10 सुद्दां आमी ती फेरी हांगासर पीक आवराचेर दी म्हणून सांगलेली। पण आयज 10:30 जाली हांगासर पळय जाल्यार कितली गर्दी आसा, कितलीशीच गर्दी आसा जेन्ना ती परत तेंच्यांनी बंद केली तेन्ना। आनी एक म्हणल्यार आमी सांगताले की पीक आवर सोडून जो टायम आसतलो त्या टायमार हांगासर जी ती तेवटेन स्टेशन करता पळय ती फेरी आमची चोडणा सायडींतल्यान करपाची फेरी स्टेशन। कारण सपोज जर आतां एक रोड फेरी वयता आनी ती परत येता म्हणल्यार खंय तरी हांगा खूब मातसो टायम जाता आनी त्या टायमान खंय तरी हांगासर इमर्जन्सी सपोज जर आतां एम्बुलन्स किंवा आनी कितें येयलें जाल्यार खंय तरी हांगासर बारीक फेरी ना जी आमच्या लोकांक हेवटेनच्यान तेवटेन व्हरतली। सो इमर्जन्सीच्या टायमार खूब त्रास जातले। सो म्हाका दिसता ह्यो सादी गजाल, ताका खंय तरी आमी अल्टिमेटम दिवपाची गरज ना। हे खंय तरी इजिली जावपाक जाय आसलेलें, हांगासर एक स्टेशन हांगासर कर म्हणजे ती करूंक जाय आसलेली। सो आयज तुमचो लास्ट दीस आनी कितें हेजेर तुमी कितें डिसिजन घेतल्या? हय, आयज आमी जो टायम दिल्लो ताजो आयज लास्ट दीस आनी जो आमचो एक डिमांड ऑलमोस्ट आमी फुलफील जालो असो समजता, कारण 2 फेरी सुद्दां तेंच्यांनी घातल्यो आनी खंय तरी कमी जेन्ना ट्राफीक मुवमेंट जाता आमचो अल्टिमेट हे कितें आसलेलो की आमकां जो त्रास जाता तो कमी जावचो। सपोज जर 2 घालून सुद्दां कमी जाता जाल्यार वेल्यान आमी सॅटिस्फाय आसा। पूण जो आमचो दुसरो डिमांड जो जोडणेकारांक खंय तरी ही एसेन्शियल सर्वीस, आमी मुद्दम हें नांव घेता की एसेन्शियल सर्वीस आमकां आनी हांगासर ऑप्शन ना। सो एसेन्शियल सर्वीस आसलेल्या कारणान खंय तरी आमी जोडणेकारां खातीर एक तर पयलींचीच जो रेट आसा तो आमी मागलेलो आसा, नाजाल्यार आमकां फ्री सुद्दां केल्यार चलता। पूण एसेन्शियल सर्वीस ही सदींच फ्री आसता, खंय तरी हांगासर रेवेन्यू जनरेट जायना। सो आमी त्या डिमांडाचेर सामके फॉर्म आसा आनी आयज तो आमचो लास्ट डे। आनी सपोज जर आयज एक दिसा आमी रावतले आनी एक दिसान सपोज जर कांयच जायना जाल्यार फुडलो स्टेप जो आमी सांगला, जो आमचो फाल्यांच्यान जो सुरवात जातली ती आमी करतले। आमदारान म्हटलें की आतां एक फेरी ॲड करून, आतां 2 फेरी ॲड करून पयलीं आमी पळयता म्हणटा, इफ प्रॉब्लम सॉल्व जायना आनी एक गरज जाता जाल्यार तो घालता म्हणटा। आतांच आमकां मेळ्ळा खंय तरी पयर जेन्ना आमदारान बायट दिल्ली ती आमी बायट पळयली आनी तो बायटीन त्याच दिसा सांगतालो की खंय तरी 3 फेरी आसा चालू म्हणटालो तो, आनी आयज तो सांगता खंय तरी आमी आतां एक फेरी एड ऑन केल्ली आसा। तो खंय तरी आमचो आमदार फास्ट उलयता कसो दिसता आमकां। पूण तेजेर आमी पॉलिटिक्साचेर आमी काय पडना, आमकां कितें आसा आमकां सर्वीस बरी जाय आनी तेतून खंय तरी 2 फेरी सुद्दां आयज घातल्यो आनी तितून जर सर्वीस आमची तोंडाची बरी जाता जाल्यार वी एक्सेप्ट। सो ब्रिजाचो डिमांड आसतलोच? ऑब्वियसली येस, ही टेम्पररी सोल्युशन आमी सदींच सांगताले आनी हो टेम्पररी सोल्युशनूच आसतलो। ब्रीज हो आमचो
सदीचो एक ड्रीम हो म्हणटा आमी आनी जे इलेक्शन आयले की सदीत ब्रीज हो मुद्दो येता सो कितलो इम्पॉर्टंट ब्रीज जो आसा पळय तो आमच्या परस चड म्हाका दिसता सरकाराक सुद्दां खबर आसा कारण जो वेहिक्युलर मुवमेंट जो चोडणेच्यान जाता तो खूब इम्पॉसिबल जाता हांगासर कंट्रोल हाडपाक आयज पळय तुमी येदी व्हडली रो फेरी 2 घालून तेजे सायडीक आमी 2 धाकट्यो फेऱ्यो घालून सुद्दां खंय तरी इतलो मुवमेंट हे जाता पळय त्रास सो विश्वास आसा ब्रीज जातले आयज नाल्यार फाल्यां खंय तरी आसा विश्वास कारण सरकारूय आमचो आनी सपोज ते म्हणटा की आयज हो सरकार खंयचे तरी शेवट कचरा मेरेन वचपी सरकार हो खंय तरी आमकां तेजेर विश्वास दवरपाकूच जाय आनी विश्वास आसा की केन्ना तरी आमकां कनेक्टिविटी दितली म्हणून कोण तरी असो सरकार येतलो की आनी कोण तरी असो लिडर येतलो जो खरोच चोडणेकारां खातीर सिरियस आसतलो आनी म्हाका दिसता त्या टायमार तरी आमचो ब्रीज जातलो चोडणकारांनी मंडे जेन्ना मिटींग घेतले आनी 3 दिसांचो अल्टिमेटम सरकाराक दिलो आनी डिमांड केलो की आमकां 2 रो फेरी बरोबर 3 ओल्ड फेरी सुद्दां जाय कित्याक म्हणजे पीक आवर्स जे सकाळी 7 ते सकाळी 10 मेरेन आसता सकाळी स्टुडंट्साक स्कुलाक वचपाचे कामाक वचपी लोक आहा त्या खातीर 10च्या उपरांत तुमी ते काडल्या उपरांत चलता पण रिबांदारच्यान परतून जेन्ना दनपारां स्कूल सुट्टा रिबांदारच्यान चोडणा सायडीक येवपी 1 ते 3 हो एक पीक टायम रिबांदार त्या टायमार परतून त्यो फेरी चालू करच्यो 3 एक्स्ट्रा रो फेरी बरोबर आनी सांजचे टायमार जेन्ना लोक रिबांदाच्या परतून घरा येतात त्या टायमार सुद्दां परतून ते फेरी चालू करच्यो आनी पीक टायम नासता तेन्ना ते फेरी काडल्यार उपकारता पण चोडणा सायडीक एक एंकर करून सादी बोट दवरचो कित्याक म्हणजे मेडिकल इमर्जन्सी आयले आनी कोणाक GMC वयचे पडले जाल्यार एक फेरी तेंच्या खातीर एक हांगसरल्यान थंय क्रॉस करपा खातीर एक फेरी एंकर करून दवरचो म्हणून तेंचो डिमांड आसा पण आयज तेंचो अल्टिमेटम 3 दीस दिल्ले ते सरकाराक ते सोंपता तेज्या उपरांत ते मिटींग घेतली आयज आनी तेंचे डिसायड करतले पळयतले पण ह्याच मदीं चोडणा सायडीक आमकां मयेमचो आमदार प्रेमेंद्र शेट मेळ्ळो तेणी सांगले की तेंचो डिमांडा प्रमाणे एक फेरी तेंच्यांनी एड केल्या 2 रो फेरी बरोबर 2 सादे फेरी आसा ते पळयतले की कितें फरक पडटा जर आनीक जे प्रॉब्लम इश्यूज जर आनीक सॉल्व जावंक ना जाल्यार परतून एक फेरी एड करचे पडल्यार ते एड करतले ह्याच्या मुखार आमी पळोवया की शहरांचे लोकांचे कितें डिसिजन आसतले फाल्यां कित्याक तेंचे अल्टिमेटम आज सोंपता सो पूर्ण डिटेल्स तुमच्या मुखार घेवन येतले पळयत रावात GNH तुम्ही पळयतात GNH Lectures, hangouts, late night reels, मस्ती वाले ये अपने wheels. पहले प्यार की पहली राइड. Slowly, matching vibe. Activa, Activa, Activa. First love बोले तो Activa. आओ करें try एक नया पाथ. Click your first, make your mark. New friendship का पुराना यार. Let's go cruising in a new avatar. La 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 la. Smart key and smart away. Go freewheeling and fly away. Activa, Activa, Activa. First fight बोले तो Activa. Life को दो new start. Make a move in the world, Cool and smart. baby. हर सफर का happy part. Activa, Activa, Activa. Activa. Scooter बोले तो Activa. Scooter मजे. Activa. Scooter रुके दे. Activa. Scooter एक ले. Activa.